sang dhiran sang nuna sae kav niradhara ka dhar din chiti chiti sav dusmana che mate chin silik tarap dita ti jesu kam ka dusre ki teza moga chuno karmel fradin daun tum kasme stank moga so eukar मग चेनो ऐचे दिसा भगवंत साइमन स्टॉक हाचे विषयांत थोड़ो वेळणी आळ करया। कोण हो साइमन स्टॉक म्हळ्यार? साइमन स्टॉक कार्मेलीत मेळासो एक माँ वडील जावन आसलो आनी ताका मोरयेन बेंतेण दिल्ली म्हणली एक पात्येणी आसा। ताचे विशयान थोडे विशय हांव तुमच्या म्हाका दवरूंक आशिल्लो। साइमन स्टॉक इंग्लंडांत जल्मलो आनी देवा थंय विशेश आकर्शण ताका ल्हान धांवन आसलें। 12 वर्सांचे प्रायर तो ताचें घरदार साडून रानांत गेल्लो आनी थंयसर मेळचें खाण पिवन सेवन ध्यानांत वरेसावांत मागण्यांत ताची जिणी तो करशितालो। ते 12 वर्सांचे प्रायर सुमार 20 वर्सां उपरांत त्या एकांतपणाच्या जिवितांत हांव फाटीं शाराक तो आयलो देवशास्त्र शिकच्या खातीर। आनी अशें एक पावटी इज्रायलाक तो गेल्ले वेळार पवित्र जाग्याक भेट दिवंक गेल्ल्या वेळार कार्मेल गुड्या वयल्या कार्मेल मटवाशेंक तो भेटता। तांच्या लागीं उलयत आसतना ताणें जिवन आसली ती जिणी आनी ह्या मटवाशांनी जिवची जिणी एका रितीन साम्य म्हूण भोगता, एका रितीची एकच लेख म्हूण ताका भोगता। आनी अशें तांचे सांगाता चड आनी चड वेळ करचिताना आपणाक की तांचें बरेंच जाय जे म्हणली एक आशा ताचे उदेता। आनी अशें दोगां जाणां कार्मेलीत सांगाता तो इंग्लंडाक पाटी येता। आनी थंयसर इंग्लंडांत 1212 इसवेंत तो कार्मेलीतांक भरती जाता। आनी त्या वेळार ताका मुसलें शिकप जोडचे खातीर ऑक्सफोर्डाक धाडटात। 1215 इसवेंत तो विकार जेराल जाता। आनी ह्या वेळार 2 समस्या ताच्या मुखार आसले। पयल्यान इज्रायलाच्या कार्मेल गुड्यार आसल्या कार्मेलीत मटवाशांक येदोळ पवित्र सभेंत अधिकृत जावन मान नातलो, म्हळ्यार एक वर्द म्हणून अधिकृत रितीन रोमान मानून घेवंक नातले। आनी त्या देखून हे मटवाशी सदांच पाप साहेबा लागीं विनंती करतले आपणाक अधिकृत रितीन एक वर्द म्हणून विसून काडूंक जाय, मान दिवंक जाय म्हणून। पूण तांच्या त्या विनवणेक कोणी खान हाली नातले, कित्याक म्हळ्यार तांकां तांचोच म्हणलो एक फावंडर नातलो। मोरयेक आनी एलिया प्रवादीक आपणाचे पात्रोण ते म्हणटाले आनी आपणाक आयिल्लें नांवय त्या पर्वतांत कार्मेलीत। आनी अशें म्हणटा आसतना खंयच्याय रितीन तांकां एक फावंडर नासतना एक मेळ अधिकृत रितीन मानून घेवंक कश्ट। त्या भायर ते म्हणटाले आपणाचो पंगड एलिया प्रवादीच्या काळाचो, जेजूच्या कितल्यागी वर्सां आदलो म्हणून ते म्हणटाले। अशें म्हणटा आसतना थंयसर खंयच्याय रितीन एक बरें रुजवात नातली। पूण एक मात्र सत ते ध्यानाचें जिवीत खरेपणी जियेतले, तिरासनान जियेतले। एक ही गजाल जाल्यार आनी एक कार्मेल गुड्यार येदोळ आसल्या मटवाशांक जायती इजा मेळटली मुस्लिमां धांवन। तांकां थंयसर रावंक जायनातलें आनी त्या देखून ते सगळे थंय धांवन इंग्लंडाक पळून वसोंक तयार जाल्ले। आनी येदोळस इंग्लंडाक पावले सयत। पूण इंग्लंडांत कितें जालें? थंयसर इंग्लंडांत हे धार्मिकांचे राजस म्हण येत, धार्मिकांचे ठाणेंत म्हण येत, कित्याक जायते धार्मीक थंयसर आपणाचे समुदाय बांदून जियेतले। आनी हर एक धार्मिकांक थंयच्या लोकांनी पळयचें आसलें, कित्याक म्हळ्यार हे सगळे समुदाय थंय मेळच्या दानावर बी जियेतले। अशें म्हणटा आसतना ह्या सगळ्या धार्मीक समुदायांक पळोवन हारभार ह्या लोकांचेर पडटलो। आनी अशें म्हणटा आसतना परत एक पंगड युरोपाक आयलो म्हणटा आसतना तांकां कश्ट भोगले, हांकां सांबाळच्या। आतां कार्मेलीत थंय धांवन दुसरे कडेन वेचे बरें नातले, खंयचोय भद्र आसलो तांकां नातलो। आनी आसल्या संदर्भार साइमन स्टॉक तो मा वडील जाता आनी ह्या समस्या थावन भायर येवंक जायते मर्या लागीं तो मागता। आनी ह्या वेळार संप्रदाय प्रमाणे ताका एका खासगी दर्शनांत आंजा कोरां सांगाता दिश्टी पडली मरी ताका बेंतेण दिता।
आणि ती म्हणता तुका आणि सर्व खर्मेलितांक एक रक्षणेची निशाणी जाऊन हांव ही दिता कोण हो नेस्ता ताका मुळणाच्या थणेर सयत एम कोणाचें बें आसचें ना आनी अशें ही वर्द वाडत येता समृद्ध जाता पूण मगाच्या भावना आनी भयणीनो ही पोडी रंगाची बेंतीन कितें आसा ती मरयेन सैमास्टका दिल्ली म्हणून पातयेंक कश्ट मारतात आनी जायते जाण पातयेना सयत तरी पूण जायत्यांनी हाका रुजवाती सारली 13व्या शतमानांत असल्या एक संगतीक बरपणीशी रुजवात बिलकूल मेळची ना आनी ती आशेवची न्हय अशें आसतना कोणेंय ही बेंतीण ताका मरयेन दिल्ली म्हणून मानून घेनातल्यार सामान्य लोकान साद्या लोकान ही बेंतीन घेतली आनी मरयेच्या नांवान ती घालन तिका समर्पीत जिवीत जिवंक ते मुखार सरले आनी अशें लोकांक जायतें बरेंपण जालें आनी ह्या वरवीं बेंतीण एक रक्षणेची निशाणी जावन आमच्या मदें आसा आनी ती आमी नेस्तांव